This is the special episode of Goa News Now. We basically want you council members to give us the information as to what made you all to think that this seat is going to somebody else. What made you to think that tomorrow the MLA may not get the ticket? And what exactly is your, is the notion behind this thinking? And if it happens, then whether you people are ready or not. So I'll start with Yatin. You give your opening statement. Good afternoon. As far as your first statement regarding we all having a fear of whether our Honorable MLA Kalu sir will get the BJP ticket. First thing is there is no fear at all. We know for sure is that Kalu is going to be the MLA back again for the third time. Now the question is of whether he will get the BJP ticket or not. That has come to us from the media itself, because we have read or watched a lot of media reports wherein it has been portrayed that somebody else might get the ticket. That is the only reason why we all are together here, just to show to all, including the party, that we were, are, and will be with our Honorable MLA Kalu sir in future also. As far as he being denied BJP ticket as per the media reports, I being the General Secretary of the Vasco Mandal, I don't see any reason why Kalu will not get the ticket. And that I can confidently say because I have seen the Honorable President of Bharatiya Janata Party Goa Pradesh, Sadanan Sheikh Tanawade, visiting for a day-long tour, wherein at the end he himself has said to even the other tours that he has went to that Vasco was the best, and he himself has told you media friends also that there is no reason why Kalu would be denied the ticket. But as I said, we are and we will be with Kalu sir in future also. Is this the opinion of other members also? And what they think about this? Tenchi Ramanya. जैसे आज आम्ही कालो सर बरोबर आहे कित्याक आज वाचून तेजेना बरें काम चलता ना सगळे लोकांच्या तोंडातल्यान आयकता ते काम बरें चलता म्हणून आनी खरें म्हणल्यार चोवपाक गेल्यार तेणें आज नवो कॅन्डिडेट जिखून हाडले कित्याक तेजें बरें काम चलता आनी बरें कॅन्डिडेट तेणें बसयले म्हणून सगळे वाडे वाडे लोकांनी तेणें कॅन्डिडेट आमचें बरें काम केलें म्हणून लॉकडावना टायमार सगळे आमचे कॅन्डिडेट हात दितले सगळे कार्यक्रमांनी भोंवताले हेल्प करताले तें मेन व्हडलें आनी कांय न्हू तूं जाणा आसतलो सर पासून टायमार लॉकडावना टायमार तो भायर भोंवलो आपूण खूद लोकां मदीं रावलो गेलो आमच्या टायमार आमी कितें लॉकडावना टायमार आमी आमचे मनशां फुड्यान वचनाले भिताले आमचे घरचे पासून भाव पासून आमी फुड्यान आमी रावनाले लॉकडावना कोविडा टायमार भिवन कोणूच भायर सरनालो सर भोंवलो ऑफिस ओपन जाली ऑफिसान कामदार खायच्या भायर सगळे रावले रिस्क घेयली जबाबदारी घेयली त्या मनशा वालोर आनी त्या टायमार तो म्युनिसिपालिटी मनशा वालोर दिवपाचो कित्याक खूब मेहनत केली ताणें खूब केली ना म्हणून खूब काम केलें ताणें खूब लोकां मदीं रावलो भिरांते टायम आहलो लोक तूं जाणा आसतलो लोक घरांतलो पाड भायर सरनालो देर पासून बंद करतालो कोण मनशां फुड्यान घेयनालो लोक टायमार तो भोंवलो वावर केलें ताणें वावलो ते MLA आमच्या कालूस बाबाक आनी तेजे पळय कोण सपोर्ट काम करता न्हू तेंकांय वावलो आमचे कॉन्सिलर आहा न्हू आयज नवो कॅन्डिडेट ताणें जिखून हाडले कोण थोडे उलयता भायलो लोक तो फीट ना म्हणून हांव इतलें विचारपाक सोदतां जे फीट आहा न्हू त्या मनशाक कितली सीट हाडली तेणे आपल्या कॅन्डिडेट बसयलेले तेका 2 सीट हाडूंक जावना आपल्या 2च हाडले तेणें तेज्या वयर हाडपाक जावना सरान 9 हाडले वालोक म्हणटा सराक 9 कॅन्डिडेट ताणें जिखून हाडले फीट ना म्हणटा मरे फीट आहा ताणें कितले हाडले म्हाका दाखोवची आनी तेज्या बरोबर सगळे लोक बरोबर आहा हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन सगळे बरोबर आहा भेदभाव कोणाच कोण तो सगळे एकाय जाता कोणूय तो कसल्या कोणीच हांव वचून वचून थंय तेज्या
ऑप्शन गेले कोणा यो रे बॉस रे बाबा पुता म्हणटा हांतरात का तितले व्हडले आनी कितें आमकां संवसारान व्हडलें डेव्हलपमेंट केलां ते बस स्टँडाचे उलयले ते बस स्टँडाचे कांय ना बस स्टँड एक्चुअली ताणें केलोलें पूण ताका कॉन्ट्रॅक्टरान तेजे मातशे त्रास केले तेजो प्रॉब्लेम कांय ना सराचो प्रॉब्लेम कांय ना लोक सरा पोटा पळय सराचे ते ब्लेम कांय ना सरा चुकूच ना ते पाटीन मातशें कितें वडवड सकयल पाटीन त्रास केला आसतलें पूण एकूच सांगता एक कॅन्डिडेट आमी णव कॅन्डिडेट आय न्हू आयज सगळे आमी सरा बरोबर आय तो खंयच्याय पाटये बसून ते सीट दिनाय पार्टी ना आमी कांय जबाबदार नाय ते पार्टी डिसिजन पार्टीन आपले बरो डिसिजन आतां घेवपाचें पार्टीये जर जाय सीट वाचून उरलोले जाल्यार पार्टीन ताका सीट दिवचें पार्टीये जर नाका आमकां प्रॉब्लेम कांय ना पूण आमी नवे कॅन्डिडेट आय न्हू आमी सरा बरो आसतले खंयच्याय पार्टये बसून तो केसल्याय पार्टये बसून ना इंडिपेंडंट बसून आमी एकूय ताका सोडून वचपा नाय इंडिपेंडंट बसून भले ना आमी नवे कॅन्डिडेट बरो आसतले ही आमी गॅरंटी हेजी हांव जबाबदार तुमकां गॅरंटी दिता थँक्यू If and buts are actually useless, but since we want to know the truth, do you think that if this happens and if the BJP denies him ticket, the BJP grassroots here will be shaken up in Vasco? See, BJP is a party, it's a big party, and the institution is always bigger than any individual. So, it is the decision of the party. It's their call, whom they feel they should give to. But in Vasco, who makes the party? Who makes up the party? All of us, the workers, the grassroots workers, and the mandal and everything. So many of us here are. She's the president of the Mahila wing. He's the president of the youth wing. He's the general secretary of the party in Vasco. So as things stand, the majority of the mandal is with Carlos Almeida. The entire team is working together and we work together as one team. We worked the councillor elections also, we worked together as one team. And the general mood, the general opinion amongst all is that they are with Carlos. And we, for sure, are with Carlos. Achha, another thing, as we know, he is a bit of experimental person. As we can see in the front only, out of 8, 6 are new faces. So, are these new faces and the team strong enough to tackle any kind of wave, anti-wave or anti-development wave? Because that is the point where everybody has been talking that he may get denied ticket because of his physical fitness. Do you think he's physically any problem he has? Or what about the development front on that part? See, when you say physically, okay, let's be honest enough. It can happen to anyone. Tomorrow one of us can get an attack, somebody can get a stroke. What happened was, he had a stroke 3 years back. He's come out of it, and he's come out wonderfully out of it. Mentally, he's always been a brain. He's always been and he'll continue to be a brain. And if you look at it, Tamil Nadu, okay, Karunanidhi, he used to be on a wheelchair, and yet he used to get elected, and he used to be the CM. So Carlos's acumen to work with the people, it's always been there, and he's fit. He's coming out. We've had functions all over in every ward. We've had functions. He's been there. He meets people every day. He's physically fitter. When I say fit, he's sitting in office from 9 to 7:30 in the evening, 9 o'clock in the morning to 7:30 in the evening, which I don't think any other MLA sits. So he's there for the people. He's been working with the people. As far as when you say development, let's be honest. It's been 7 years. Kadamba bus stand work is at a standstill. There have been opposition candidates their bus stands have happened. Why Vasco bus stand has not happened? Probably we have to ask the party. Maybe there's a sabotage happening. Honestly speaking, why isn't a bus stand happening? You think as an MLA he's mad not to do his own work? Why wouldn't he take interest in his own work? I personally know how many letters have been sent. How often meetings have been held as regards to, the contractor, he went bankrupt and everything. But the piling is complete as far as the thing is concerned. But when you look at it, there's nothing above the ground. But if the work is slow, I think we needed more support from the government, we needed more support from the party, which honestly speaking, why we've not got it, I'm not in a position to answer. When COVID had taken a bad shape, it was your ward, I believe. You had seen him working on the ground. How was his presence that time? Do you found that whether you found him
little bit unfit type, or he was a most fittest person there? See, as far as when COVID happened, and it first happened in Mangalore, all over Goa, it first happened in Mangalore. We had the first case in Mangalore. And straight away there was a decision taken wherein Mangalore became a containment zone. Maybe there was no proper application of mind, but at that time, nobody was aware what COVID was. In that scenario, like Mangalore was locked down totally. People couldn't go out, and that was that area, that particular area, which ward down. I now represent ward number 17 and parts of 11, parts of 19, and everything. It's like the poorer lot of people, lower sections of society, they suffered. And as far as what Carlos has done at that time, we were working on the ground, and he was also there personally present. We know what he has done, not only for Mangalore. Afterwards, Hariyawada got declared as a containment zone. What effort was put to ensure that this containment zone was opened up? When the containment zone was happening, as far as rations and all those things, working in order to see how things worked out, he played a major role, and he was there on site along with us. There are talk of town that he was the first MLA to ask for lockdown. Is it true? And why he had asked for lockdown that time? And whether the decision not to lockdown Mangalore was correct by the government? See, when COVID happened, okay, in Vasco, there was a general opinion amongst all the people, irrespective of which political party. Everybody was of the opinion that there should be a lockdown. And when we were asking for a lockdown, Carlos, he was the guy who was the first guy to say, boss, we need a lockdown. We were virtually praying for it. But it was not happening. Again, why it was not happening, I am not in a position to speak anything on that. But if that had happened initially, probably we could have avoided a lot of situations that happened further up. तुमचे कितें म्हणणें आहा? सपोज तिकीट मेळना, तिकीट मेळना अशें तुमी आतांच सांगूंक शकना. तशें तुमी आमी आजून तरी म्हणूंक ना तशें, आनी प्रस्नूच येना कालसाक तिकीट आमच्या सराक तिकीट मेळचें ना अशें. कित्याक तुमी पळयलात जाल्यार आमी हांगा बसल्यात आतां न्यू फेसीस इतलें इजी न्हू न्यू फेसीस इलेक्ट करून हाडपाक कावन्सिलान. आमी सुद्दां व्हडले सोशल वर्कर न्हू आमी, हांव न्हू मोठी न्हू, हांवें सुद्दां न्हू, जाल्यार ते एक न्यू फेसीस कावन्सील म्हणून हाडले इलेक्ट करून, जे पब्लिकेक खबर सुद्दां नासलेली थोडी फेसीस, म्हणजे कोणाचे हेजेर हाडले ते आतां सरान आपणाचे ओन, म्हणजे तेजी एक पावर आसलेली, तेजी वळख आसलेली MLA म्हणून, त्या हेजेर तेणी हाडलेले आसा आमकां सगळ्यांक इलेक्ट करून. आनी आतां समज तिकीट मेळटलीच, हांव जाल्यार सारको इतलो कॉन्फिडन्स आहा BJP पार्टीची तिकीट मेळपाकूच जाय आनी मेळटलीच. ते बाकीचे कोण येयले ते कोण येयले तेंच्यान आमच्या अगेन्स्ट, म्हाज्या अगेन्स्ट सुद्दां तेणी कॅन्डिडेट दवरलो, म्हणजे हे करपाक. म्हणजे आमी तेचो आतां सपोर्ट आमी तेका करतलेच. तो खंय वचो आनी मेळटलीच, ते वचपाचो प्रश्नूच येना, पूण आमी तेच्या फाटल्यान आसतले. On this point, I just like to make one thing clear. As far as Carlos is concerned, there was a press conference earlier, and he said he need to take harsh decisions if the need arises. As councillors, we are very clear. We are with Carlos. As simple as that. Youngest among them. तुमकां दिसता हो leadership जो quality आसा that gives you all strength to stand behind him? जे हांव आयज जाला कावन्सिलर, ते आमचे जो आमदार कालू सर, तेजे सपोर्टान आयज हांव कावन्सिलर जाल्लो आसा. आनी पयलीं हांव एक युवा, एक सादारण ह्या कार्यकर्ता आसलो युवा मोर्चाचो. ते उपरांत सरान म्हाका चान्स दिलो, युवा मोर्चा जनरल सेक्रेटरी ते म्हाका केलो. तितून हांवें तेजे वांगडा काम केलें, आमच्या खुबशे कडेन काम केलें, वास्कोन काम केलें. ते उपरांत म्हाका सरान चान्स दिलो. हांव एक आख्खे वास्को म्हणजे म्युनिसिपालिटी आहा 25 कावन्सिलर, हांव सगळ्यात यंगस्ट आसा. आनी म्हाका दिसता आख्या गोंय भर म्हाका दिसता हांव यंगस्ट आसा. सो सर आमचे सर कसो आसा, खूब जे न्यू फेसीस आसा तांकां चान्स दिता. आयज तेणें म्हाका कावन्सिलर केलो, शब्दाक कावन्सिलर केलो. ते तो जे न्यू आहा, जे भुरगे आसा तांकां तो चान्स दिता, तांकां फुडें काडटा, ते हांवें पयल्लें आसा. तसो तेणें म्हाका पयलीं उपरांत म्हाका तेणें आतां युवा मोर्चाचे अध्यक्ष केल्लो आसा.
सो सदांच पळयता की हांव तो युथांक खूब सपोर्ट करता आनी आमचे वास्कोचे जे यूथ आसा तेणें खूब हेल्प केल्लो आसा. जे स्टार्टींग तो फर्स्ट तो कावन्सिलर आसतना तेणें खुबशे लोकांना जॉब लायिल्ले आसा. ते उपरांत तो एमएलए जालो. ऑलमोस्ट 400चे वयर तेणें जॉबां दिल्ली आसा वास्को एरियान. सो युथांक तो सदां हेल्प करता आनी हांव कसलेय कामाक तेजे कडेन गेलो सरा कडेन तो केन्ना ना म्हणना. तो सदां हेल्पफूल आसता. आनी आयज आमची सरा वांगडा आमी एक 9 कावन्सिलर आसात. आनी आमची जी टीम आसा ती सदां आमच्या सरा वांगडा आसतली. ती कशी हालपाना आनी सर खंय आसतलो ही फूल टीम आमी सरा वांगडा आसतली. तुम्ही युवा मोर्चाचे अध्यक्ष आसा. सरान तेजे खातीर जे कामां केला तेजे बद्दल कितें म्हणूंक शकता? कशें युवा मोर्चाक अपलिफ्टमेंट जालेलें आसा? आता जे जॉब्स येतात गव्हर्मेंट तितून तेणें ऑलमोस्ट तशें सांगलें की बाबा 400 लोकांक तेणें हेल्प केलें आसा. सो सगळ्यांक काय जॉब मेळना तशें मागीर जे गव्हर्मेंट स्किम्स आसा म्हणजे लोकांक ETC स्कीम आसा आनी खुबशे जे स्किमी आसा गव्हर्मेंटाचे तितून सुद्दां आमी भुरग्यांक हेल्प केल्ले आसा. कोण आमच्या ऑफिसान केन्ना आमी ना म्हणना. जॉब्स केले तशेंच आमी प्रायवेट जॉब्स आहा जशे वेर्ना हॉटेलांनी कंपनीज थंय सुद्दां तेमी रिफर करता तेन्ना आमी सर आमचो उलोवन तेंची कामां केल्ली आसा. सो जे वास्को यूथ आहात आनी ते युथांक दिसता की आयज एक यूथ जसो हांव सरान हेल्प करून आयज म्हाका फुडें हाडलो सो तेंकाय आसा की तशेंच फुडें सर तेंकां हेल्प करतलो आनी भुरग्यांक चान्स दितलो. सो आमचे वास्को जे फूल युवा मोर्चा टीम आसा ती सदांच सरा वांगडा आसली आनी सरा वांगडा आसतली आनी फुडें आसतली. विथ रिगार्ड्स टू टिकेट कितेंय जावं तुमी म्हणटा तुमी सरा फाटल्यान आसतले. आतां पळय अशें म्हणटा की आतां पयलीं अशें म्हणटा रेडी म्हणटालो की पयलीं जो वास्को एरिया तो काँग्रेसीस पूण सरान 10 वर्सां आतां BJP पार्टी वांगडा आसा आनी वास्कोची ती एरिया खातीर BJP तो सरा वांगडा आसा. सो सरान जी 10 वर्सां कामां केला BJPन रावन ती खुबशी केल्ली आसा आनी म्हाका दिसना की पार्टी हे करतले की तेणे पार्टीन ती दिवपा जाय जी BJP स्टेट आसा ती सराक दिवपा जाय. तुमची वाईफ काउन्सिलर आसा सध्या. एक टाइम तुम्ही सरा वांगडा आशिल्ले मागीर नाशिल्ले परत आसा. हो जो जर्नी आसा आसतना नासतना तेजे बद्दल सांगा. वाय यू केम बॅक अगेन? पयलीं हांव कावन्सिलर जातालो तेजे 5 वर्सां पयलीं इंडिपेंडंट कावन्सिलर. आतां म्हाजी बायल जिखला ती इंडिपेंडंट जिखला. आनी लास्ट टायमूय आमी कालू सराक सपोर्ट केल्ले. लास्ट टायमूय आमी कालू सराक सपोर्ट केल्ले आनी आमदार जाल्लो. तेज्या पयलीं तो आमदार मागीर सेकेंड टर्मूय आमदार तेन्ना हांव आसा. मागीर हे टायम म्हाजी बायल जिखला एज अ इंडिपेंडंट. आनी हांवें चिंतलें बरो मनीस तो. म्हाका लॉकडावनान मातशें हेल्प केलें तेणी विरूध आसून म्हाजें तेजें बरें ना. पयलीं बरें आसलेलें खूब मागीर आसतात वयर सकयल तें सांगलें तशें. मागीर तेणी म्हाका लॉकडावनान हेल्प केला ना म्हणून. आनी हांवें चिंतलें तेजे बरोबर रावपाचें खंयचीय टिकेट मेळूं तेका. BJP आसा आनी खंय कितें तेजे बरें आसतलें आनी फुडलें कितें कामां तें करून घेवपाचें. Shraddha, you are also one of the youngest. In politics journey म्हाका दिसता बिकॉज ऑफ MLAच जाला. कशें तुमी हे पॉलिटिक्सान आयले आनी आतां जेन्ना आसा तेजे फाटल्यान कालू सरमेडाचो कितलो हात आसा? म्हाका दिसता जेन्ना सर फर्स्ट टायम आमच्या वॉर्डान कावन्सील इलेक्शनाक रावले तेन्ना हांव 16 इयर्साचें आसलें. आमचे वाड्यावयले सगळे वयताना मिटिंगेक वयताना एक उमेद म्हणून हांव वयतालें. जेन्ना म्हजें फर्स्ट वोटींग आसलें तेन्ना सराचें MLA इलेक्शन आसलें आनी म्हजें फर्स्ट वोटींग तेन्ना सराकूच आसलें. तेंच्या बरोबर वचून शिकून तेजी लिडरशीप क्वॉलिटीज एक दीस तांणी चाफोन व्हेलें ऑफिसांत. तुजी काम करपाची स्टायल बरी आसा हें आसा. एक चान्स दिलो युवा मोर्चात जॉईन जावपाक आनी सरा अंडर आमी BJP युवा मोर्चा हांव जॉईन जालें 10 वर्सां पयलीं.
सो जेन्ना आतां कावन्सील ह्या 10 वर्सां उपरांत ताणें आमचें काम पळयलां, म्हाजें जावं अमयाचें जावं, आमी पयलींच्यान काम करत आयल्यात आनी अशें चिंतूंक ना की खंयच्या तरी भायल्या मनशाक हाडून कावन्सिलान बसोवंक ना. जे आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ता आसा पयलींच्यान तांकां चान्स दिला. अमय आसा ज्यांनी जो पयलींच्यान कार्यकर्ता आसा, देविता भाभी आसा ती कार्यकर्ता आसा, युवा मोर्चांतल्यान, महिला मोर्चांतल्यान आमचे जे ग्रासरूट कार्यकर्ता आहा तांकां तेणी वयर काडला. सो आयज म्हाका जे हांगा पोजिशन आसा, एक वायस चेअरपर्सन सुद्दां म्हणून आसा, ते सरान जो म्हजेर विश्वास दाखयलो तेच्या खातीरूच आसा. आतां म्हाजी ड्युटी आसा की हांव तेंच्या बरोबर रावतलें. ज्या मनशान म्हाका वयर काडला, म्हाका दिसता की हांव लायफ टायम तेंचे उपकारी आसतलें आनी तो खंयच्याय टिकेटीर आसूं, म्हाका तरी दिसता की आमकां बीजेपी टिकेटूच मेळटली. बट देन जशें तुमी म्हणटा की रुमर्स आसा, अशें कितें जाल्यार सुद्दां हांव सरा बरोबरूच आसतलें. कारण सराचे बीजेपीन सरान जें काम केलां लास्ट 10 years, सिन्सियरली सरान पार्टी खातीर काम केल्लेलें आसा. तांची 4 वर्किंग ऑफिसीस आसा. अशें ना की इलेक्शन टायमार ऑफिस घालून तेंच्यांनी मागीर बंद आसा, अशें ना. फाटलीं 15 वर्सां म्हाका दिसता कावन्सिलर जाला तेन्नाच्यान आमचें निवड्याचें ऑफिस ओपन आसा. ते आयज मेरेन बऱ्या भशेन फंक्शन करता. मांगरांतलें आमचें ऑफिस आसा. रिसेंटली एक लास्ट 8 months बिफोर बायणा सरान ऑफिस घातला. अशी 4 ऑफिसां आमची बीजेपी अंडर सराच्या गायडन्सा अंडर काम करता. सो बीजेपीचे फूल फ्लेज काम तेंच्यांनी केल्लें आसा. आनी एज अ टीम, एक बीजेपीची टीम म्हणून सुद्दां आनी कावन्सिलर टीम म्हणून सुद्दां आमी सराच्या गायडन्सा अंडरूच काम केलां. बीजेपीचे खंयचे प्रोग्राम आमी म्हणजे अशे आमकां जे प्रोग्राम्स दिला आमी सगळे सक्सेसफूल केला. सो म्हाका दिसता की पार्टीचे जे हे आसा मनीस ते आमच्या वांगडा कितें अन्याय करतले, कितें आसा ते आमकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच फुडें डिसिजन घेतले. मॅडम, तुमची आतां जे वारो चल्ला की सराक मेळपाना, मेळटले टिकेटाचे बाबतींत कितें जावं तुमचें कितें ओपिनियन? हाव इज ही, वेदर ही स्ट्रॉंग इनफ? हांव तेजे बरोबर फर्स्ट कावन्सिलर जाल्ले तेन्ना 2000 जाले. 2005 म्हजो टर्म आसलेलो. तेन्ना कांदूर सर बी म्हाजे कलीग आसलेले. तेन्ना तो जेन्ना चेअरपर्सन जाले पळय तेन्ना हांव ताका सपोर्ट करनासलें. हांव दुसऱ्या ग्रुपान आसलेलें. पूण मागीर हांव ताका जॉयन जालें. ताणी जे म्हाका प्रॉमीस केले की तुज्या वाड्यान कितें कितें आसा तें करतलो म्हणून ते सगळे ताणी प्रॉमीस फुलफील केले. आनी तेन्नाच्यान हांव कांदूर सरा बरोबर आसा. आनी म्हाका दिसता 2000 जेन्ना राजनबाई MLA जाले तेन्नाच पासून सर बीजेपी वांगडाच आसा. सो आतां खंयच्याय टिकेटीचेर सर बसले जाल्यार हांव तेजे बरोबर सदांच आसतलें. कोण क्लोजिंग स्टेटमेंट दिवंक शकता हे प्रोग्रामाचो? म्हाका दिसता एक वस्तू तुम्ही सगळ्यांनी पळयला आसतलें की शकता हे प्रोग्रामाचो? म्हाका दिसता एक वस्तू तुम्ही सगळ्यांनी पळयला आसतलें की जी कितके ताका त्रास जाले. तुमकां खबर आसतलें कावन्सिल इलेक्शन जेन्ना डिक्लेअर जाल्ले तेन्ना रिजर्वेशन जे जाल्ले ते रिजर्वेशनाचेर कोणी तरी चॅलेंज केली. एक रिजर्वेशन जालें, तेच्या उपरांत दुसरें जालें आनी मागीर ती कोर्टान गेल्या उपरांत तिसरें जालें. आनी हे सगळें करता आसतना आमकां सगळ्यांक आमचे वॉर्ड सोडचे पडले, दुसऱ्या वॉर्डांनी वयचे पडले. म्हणजे ज्या वॉर्डांनी आमी स्ट्रॉंग आसलेले ते वॉर्ड सोडून, ज्या वॉर्डान आमी काम केलें 5 वर्सां ते सोडून आमकां दुसरे वॉर्डान वचचे पडले. आनी इट इज नॉट इजी टू विन the other ward in just a month's time or maybe 20-25 days time. Possibly तितकोच टाइम मेळना आमकां काम करपाक. बट देन आमी बेश्टे जिखोवंक ना. एज आय ऑलवेज से 50% माय वोट शेअर घेवन जिखले. आनी इट्स ओनली पॉसिबल आमी कोण व्हडले लिडर म्हणून न्हू, पण आमच्या फाटल्यान एक बरो लिडर जेका लोक मानता, जेचेर लोक विश्वास दवरता की बाबा हो जो कोणाक कॅन्डिडेट करतलो किंवा कावन्सिलर करतलो
तो मनीस काम करतलो हो विश्वास धरून तो जेन्ना कोणाक दवरता पळय त्या विश्वासाक ते तेंच्यांनी सपोर्ट केलो आनी तेंच्यांनी आमकां जिखयले. सो म्हाका फक्त एकूच सांगपाक जाय, एडवर्सिटी हॅज मेड हिम ऑनरेबल MLA मोर स्ट्रॉंगर. येस, इट हॅज स्ट्रेंथन हिम. सो कोणाक दिसता की हे सगळे केले उपरांत जावं आनी कितें केले उपरांत तुमी तेका सकयल उडोवपाक शकता, हांव सगळ्यांच्या कुस्त्यार सांगपाक सोदता तुमकां सगळ्यांक पॉसिबल ना. कावन्सिल इलेक्शन टायमाचेरूच केलेले, रिजल्ट सगळ्यांनी पळयलो आनी हांव ठामपणे सांगूंक शकता आमदारकीचे इलेक्शन रिजल्ट सुद्दां तांकां कळटले की सगळ्यांनी मेळून सुद्दां आमच्या आमदाराक सकयल उडोवपाक ट्राय करीत न्हू, तो पडचो ना.